आमचे गोंय आमकां जाय, आमचे गोंय आमकां जाय म्हणून आनी कचरो हाडून रस्त्यार उडोवप म्हणजे जालें. कितले एज्युकेट करप रे आमी एज्युकेट करत आसा, कितलीं वर्सां जालीं. लोक हाडटा आनी कित्या खातीर हाडून उडोवप तो असो रस्त्यार. रस्त्याक आवय बापूय ना अशें ना, रस्त्याकय आवय बापूय आसा. खूब बरें दिसता आनी हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाक. कित्याक हांगा आमी पळयताले ह्या रोडाचेर सगळी घाण आसताली, लोक खंयी कचरो उडयतालो आनी एक बरें इनिशिएटीव घेवन तेंच्यांनी हें सेंटर आमी घातले कडेन आसा. आनी हांव मागता लोकां कडेन की तुमी आपले ज्यो कितें गार्बेज आहा ती सेग्रिगेशन करा, खंय हाडून उडोवं नाका. आनी तुमचें कलेक्शन आसा तुमचे डस्टबीन दवरले कडेन आहा, प्रत्येकानी त्या बाटली आसतली आनी कितें गार्बेज आसतली ती त्या डब्यान घालपाची अशी तुमचे कडेन विनंती करता. आनी हांव मागता गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट बरें काम करता आनी खरोखर सदांच पेपराचेर येता की गार्बेज रस्त्याचेर दिश्टी पडटा, सरपंच कांय करना, MLA कांय करना, लोक सदांच आमकां तासूनमट्टी करता. आनी खरें म्हणल्यार लोकांची सुद्दां खूब हें आसता, लोकांनी केअर घेवप. लोक कितें करता खंयी हाडून उडोवप, पिशवी हाडून उडोवप. हांव मागता लोकां कडेन की तुमी सरकार इतलो खर्च करता, सरकार इतले सगळे वेवस्था करता आनी तुमी सगळे मातशे माणुसकीच्या नदरेन खंय तरी सिस्टमॅटीक जर कचरो जर तुमी तो डस्टबिनान उडयलो जाल्यार आमचें गोंय बरें क्लीन दिसतलें. आमची दवर्ली सायड जी आमची नावेली सायड, मडगांव सायड सगळें बरें दिसतलें. हांव मागता तुमचे कडेन अपील करता की लोकांनी सेंटर हांगा घातला थंय हाडून कचरो तुमचो दवरचो म्हणून. सेंटर आसलें खरें म्हणल्यार आमच्या पंचायतीन डोर टू डोर कलेक्शन करतात, त्यांचे ट्रक येतात डे बाय डे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचे आनी ते सेग्रिगेशन केलेले सगळे आमचे गार्बेज ते व्हरता. सो खूब बरें काम करता. आनी हेज्या पयलीं खूब जेन्ना हांव आमदार आसलो तेन्ना हांवें म्हटलेलें की हांव पयलें काम जर करतलो जाल्यार गार्बेजीचे खातीर काम करतलो म्हणून. आनी म्हाका हांव म्हणना 100% बट खंय तरी 80% आमचे नावेलींची गार्बेज ही कलेक्शन जाता. म्हाका खूब खुशी दिसता आनी आमी 100% करपाचो आमी प्रयत्न करतलो. हो एक इम्पॉर्टंट डिस्ट्रिक्ट बायपास म्हणटात आमी. एका सायडीन मडगांव, एका सायडीन नावेली आनी खुबशे ह्या रस्त्याचेर गार्बेज हाडून लोक उडयतात. आमी स्वच्छ भारत स्वच्छ गोवा म्हणटा पळय ताची सुरवात ही म्हजे पसून जावपाक. हांव सदांच सांगता लोकांक की म्हजें काम फक्त म्हजें घर लीप दवरपाचें न्ही, जाल्यार म्हजो परिसरय लीप दवरपाचें हें म्हजें कर्तव्य आसा. हांवें घर लीप करप आनी काडून रातचे मागीर काळंगाचे शिरो बिरो पोटले करप आनी भायर उडोवप बाल्कनींतल्यान. हें जावपाक जायना. अशें केलें जाल्यार स्वच्छ कशें उरतलें. आनी म्हणून एक बरी फॅसिलिटी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान दिल्या की अशे लोक जे हाडून स्कुटरी वेल्यान पोटली उडयता आनी कितें गाडयेंतल्यान पोटली दुखून उडयता अशा लोकां खातीर बाबा हें कलेक्शन सेंटर हांगा स्टार्ट केलां रोडाचेर. कोणाचें अशें कितें पोटली आसत कितें आसत ताणें हाडून हांगा दिवपा जाता सेग्रिगेट करून. फक्त आमची विनंती आहा की सेग्रिगेट करचें. ताणी क्लियरली म्हटलं हांगा सगळें प्रोविजन केलां. तुमकां पळयल्यार कळटलें हांगा ग्लासा खातीर आसा, वेस्ट आसा, ड्राय वेस्ट आसा, वेट वेस्ट आसा, सगळ्या वेस्टाक हांगा प्रोविजन केल्लें आसा. हांगा हाडून आनी मनीस आसलो. इट इज ए मॅन सेंटर. हाडलें आनी उडयलें अशें ना. फर्स्ट टायम दे हॅव डन दीस एक्सपेरिमेंट इन द सरावंडींग ऑफ मडगांव नावेली बी. परत एकदां हांव सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी मॅनेजिंग डायरेक्टर आटवणकर हांचें अभिनंदन करता की बरो पायंडा तांणी घाला. लोक सदांच बोवाळ मारताले आमी आमकां उडोवपाक जागो ना. आतां ते म्हणपाक शकना उडोवपाक जागो ना म्हणून आमी थंय उडयता म्हणून. आतां तांच्यांनी हांगा हाडून दिवपाक जाता. हांगा मेंढ हें आसा सारकें वेवस्थीतपणे गार्बेज सॉर्ट आवट जातली, वेवस्थीतपणे सगळें काम जातलें. तुमी प्रेसान बरी पब्लिसिटी दिवची. आनी थोड्या त्या दिसा भितर मडगांवांय आमी एक ताका म्हणलां की मडगांवां 1-2 अशीं सेंटरां करपाची. त्या जाग्यार मडगांव सिटी भितर प्रॉब्लेम जायना. अशें वेसीचेर मडगांवच्या वेसीचेर हे प्रॉब्लेम जाता भायर. कारण बाणावलेचे कोण हाडटा ते हाडून उडयता आनी खंयचे वेल्लेचे हाडटा ते हाडून उडयता. अशें हाडटा आनी उडयतात. मडगांवकारांक चडशे जाणांक फॅसिलिटी आसा हावस टू हावस कलेक्शन. लोकांनी सगळ्यांनी सहकार्य दिवचें. ग्रीन गोवा, क्लीन गोवा आमी स्लोगन दितात, आमी म्हणटात, पूण तो आचरणाक तेन्नाच येतलो ज्या दिसा ह्या राज्यांतलो प्रत्येक नागरीक हें राज्य म्हणजे आमी घोशणा दिवपा आसता आमचें गोंय आमकां जाय, आमचें गोंय आमकां जाय म्हणप आनी कचरो हाडून रस्त्यार उडोवप म्हणजे जालें. तेन्ना आमचें गोंय आमकां जाय जाल्यार आमचें गोंय लीप सांबाळपाची जबाबदारी आमची आसा किंवा म्हजी आसा हें आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें. सर कॉस्ट कितलो जाला हें सांग. हांगा 5 लाख सुमार कॉस्ट जाला. त्या भायर हांगा वयर तांणी सोलराचें हें घालां. त्या भायर हांगा मनीस आसतलो, CCTV घाल्या, सगळें घालां. म्हणजे मॉडेल एक सेंटर तांणी केलां.
तर गार्बेजाच्या विशयाचेर लोकां भितर अजून एड्युकेट करपाची गरज आसता तुमकां? कितले एज्युकेट करप आमी एज्युकेट करत आसा कितले वर्सां जालीं गार्बेजीचेर एज्युकेट करता सिवरेजाचेर एज्युकेट करता तरी आसतना लोक सिवरेज कनेक्शन घेवपाक फाटल्यान रावता कोणा खातीर सिवरेज सिस्टम ती गार्बेजीचें हावस टू हावस कलेक्शन केलां न्ही तरी आसतना लोक हाडटा आनी पोटले हाडून दवरता इतलें तांकां सांगलें बाबा घरा कडेन तुमी करा सेपरेट करा आनी दिया कटकट गेली न्ही तरी आसतना लोक हाडटा आनी कित्या खातीर हाडून उडोवप तो असो रस्त्यार म्हाका प्रश्न पडटा रस्तो म्हजो न्ही रस्तोय म्हजो न्ही म्हजो रस्तो सांबाळपाचें म्हजें कर्तव्य रस्त्याक आवय बापूय ना अशें ना रस्त्याकय आवय बापूय आसा उद्देश असो आसा की हांगर एक मेजर ब्लॅक स्पॉट जालो आनी सगळे मिक्स वेस्ट हांगर हाडून डंप सो डेली आमचे हायवे कलेक्शन टिम्स आसा पळय ते येताले कलेक्ट करताले सेग्रिगेट करताले आनी ते परतून ट्रान्सपोर्ट करताले तो काडलो काय ना परतून रातचो सांजचो परतून डंप जावप आनी इट्स अ हेल्थ हॅझर्ड जावपाक सो मागीर तो विचार केलो आमी आमकां कितें तरी ह्या हेचेर इशूचेर सोल्युशन काडपाक एक असो ऑप्शन येयलो कितें एक मेन कलेक्शन सेंटर आसपाक जाय आमी पळयता कलेक्शन सेंटर सपोज ट्रान्सफर स्टेशन्स केले जाल्यार तो ट्रान्सफर स्टेशनूच ब्लॅक स्पॉट जावपाक सो हेच्या फाटीं कितें करूं शकता मागीर वी थॉट ओवर इट आनी एक आतां मेन कलेक्शन सेंटर म्हटल्यार हांगर सकाळचो तो संक येतलो तर रातचो 12 पर्यंत हांगर एवेलेबल आसतलो ह्या टायमार मनीस आसतले हू वील बी कलेक्टींग एकूच रिक्वेस्ट आसा सगळ्यां कडेन कोण सपोज तर डंप करपाक सोदता जावं तेजे कडेन ऑप्शन्स एवेलेबल ना तेजे डोर टू डोर कलेक्शन जायना जाल्यार अशे सेंटर्स आसा आतां टोटल गोंयान आमी 3 सेंटर स्टार्ट केल्या आनी एक्रॉस हायवेज आमी अशे सेंटर स्टार्ट करतले सपोज घरा कडलो कचरो कलेक्ट जालो ना जावं त्या लोकॅलिटीन लोकल बॉडी कलेक्ट करता जाल्यार तेंच्यांनी थंय व्हरोन तो हें दिवपाक हे सेंटर आहा पळय ताका आमकां नाबार्डान फुल्ली फंड केले फॉर कन्स्ट्रक्शन रेस्ट मागीर इशू येवपाक लागलो पावर कनेक्शन सो सोलर बसोवन भितर आतां CCTV कॅमेराज आहा बॅटरीज आहा सो इट इज अ फूल फ्लेज्ड सेंटर केलें आनी मेन कलेक्शन सेंटर आसल्या कारणान सपोज जो कितें वेस्ट येता तो प्रॉपर हितूंतल्यान डिस्पोज जावपाक बरें पडटा मारगांव आनी फातोर्डा मारगांव सिटी आहा न्हू हितून तुमचें कितें आहा प्लॅन मारगांव आतां हॉनरेबल मिनिस्टरान एक सांगला मिनिस्टर फॉर पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट तेंच्यांनी एक 3-4 स्पॉट्स आयडेंटिफाय करता म्हटलें जरी मारगांवान डोर टू डोर कलेक्शन जाता बट तेन्ना कशें जाता सिटी जातकूच सिटीन भायरचे इन एंड सरावंडींग लोकूय भितर येता सपोज त्या लोकल बॉडीजान वेस्ट कलेक्ट जायना जाल्यार ते मनीस सकाळच्या कामाक येता जावं केन्ना येता जावं इवन जे लेबर लोक रावता कॉलनीनी जावं टेनमेंट्सान रावता तेंचे कडेन एकदां पावना जाल्यार ते वेस्ट कितें करता सकाळचे येता आसतना हाडटानी ते उडोवप जाता तो एकदां एकट्यान उडयलो काय ना दुसरो येता ओके हो स्पॉट जाता आनी तो स्पॉट जालो काय ना मागीर नेक्स्ट येता तुमची आमची जनावरां आसता पळय ती येता ती हें करता स्ट्रीट डॉग्स येता ते करतात आनी देन ओवरऑल सिच्युएशन मेळटा सो सरान म्हटल्यार एक 3 सेंटर्स कशें हें करा आनी आमी सांगलां वी वील टू द बोर्ड आनी एप्रोप्रिएट डिसिजन घेवन आमी करपाचो हें करतले सो लोकेशन ते आयडेंटिफाय करून घेतले आनी वी वील ट्राय टू डू हरीश षडकोणकर MD GWMC आनी अपार्ट फ्रॉम दॅट आतां एक कितें केलां मुगाळी जंक्शन आमी एक पयलें तेचेर हेडगेवार स्कूल आसा जावं स्कूल्स आसा आनी थंय तुमी पळयत जाल्यार रस्तोच फक्त दिसता दोनाय सायडीक ब्लॅक स्पॉट जाता सो तेजेर आमी कितें करतले प्रत्येक कडेन आमकां हें करपाक मेळना सो आनीक आमी पायलट आतां एक स्टार्ट केला ही जी मोबायल वॅन स्टार्ट केल्या मोबायल वेस्ट हांगर बिन्स प्रोवायड केला आनी ही थंयसर त्या लोकेशनाचेर आमी पार्क करून दवरतले सेम सकाळचे 6 टू रातची 12 पर्यंत आसतले तेवूय एक्सेप्ट करतले सेग्रिगेटेड वेस्ट सो लोकांक हें आसा त्या एरियेन सपोज तेंचे कडेन ऑप्शन ना जाल्यार अशें व्हेहिकलांनी आमच्या कचरो दिवचो म्हणून दुसरी आनीक आसा ती दवरले चर्च आसा पळय थंयसर आनीक व्हेहिकल आसतली दॅट वील बी स्टेशन थंयसरूय एक ब्लॅक स्पॉट जातालो सो हे ब्लॅक स्पॉट्स आहा ते एलिमिनेट करपाक जाय आमी पयले अरावंड 10 ते 12 ब्लॅक स्पॉट्स आसा मेजर आनी जरी हायवे कलेक्शन आतां ऑलमोस्ट डेली जाता थोड्या स्ट्रेचान अल्टरनेट जाता क्लियर करता बट ऑन एवरेज पर डे आमी 3 टन हायवेंतल्यान कचरो उचलता सो दॅट मिन्स दॅर इज सम गॅप वीच निड्स टू बी एड्रेस्ड आनी अशें इनिशिएटिव्स करून वी वील एन्श्योर दॅट गोवा बिकम्स वन ऑफ द क्लिनस्ट स्टेट इन इंडिया आनी त्या हितूंतल्यान कशें जाता गोवा बिंग अ ट्युरिस्ट स्टेट
आमचे टुरिस्ट फुटफॉल्सूय वाडटलो कित्याक लागून वन्स द स्टेट इज क्लीन पीपल वील लायक टू डू दॅट. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.